मॅडम, 2 दिसां पयलीं रोहन खंवटेन एक स्टेटमेंट केल्लो की हांगा युनिटी मॉलाक हे दिवपाचें परमिशन आनी तेतूंतसून रोजगार मेळटलो लोकांक आनी कितें कितें सांगतालो. म्हाका एक तुमकां सांग, सगळ्यान पयलीं न्ही हांव त्या चिमलाकारांक न्हू मनानसून तेंचें अभिनंदन करता. मनानसून आमी न्ही वास्कोन फॉर्म्युला 4 म्हणून आसा पळय न्हू, ती रेस हाडलेली पळय, ती आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन न्हू ती बंद करयली. आनी आतां हो दुसरो गांवचे लोक, चिंबलाचे लोक सगळे भायर सरले आनी खरें म्हणत जाल्यार हो मॉल बंद करपाक लागून इतलो प्रयत्न केलो आनी बंद म्हणजे आतां काम चालू दवरपाचें आहा तें ऑलरेडी कोर्टान सांगलेलें आसा स्टॉप दवरप म्हणून. पळयात, परमिशन तांकां दिवचें न्हू. तेतून तो पांगम आसा पळय तेंचो आदोगाद गव्हर्मेंटाचो, तो न्हू ताका कितें आसा स्वार्थ. तो फक्त गव्हर्मेंटा कडसून पयशे कितें खावपाचे तो तें पळयता. म्हादई काय ताका वाचोवपाक कळना. इतलो करोडोनी त्या पांगरमान पयसो खाल्लो, दिल्ली कसो मांडूंक जाय तें ताका कळना. आनी आतां तो हांगा येयला. आतां तो सांगता की परमिशन परत मेळोंक जाता. खंवटेक हांव सांगूंक सोदतां, तूं जेन्ना जॉब दितलो म्हणटालो, स्कॅम जालो येद्दो व्हडलो स्कॅम जॉबाचो. तुजें एकूय त्या वेळार हें नासलेलें मरे, कांयच नासलेलें. तूं लोकांक काय सांगूंक शकना हे लोकांचे जॉब हेंच्यांनी पयशे घेतले अशें तुका उलोवपाक जायना. कित्याक साखळेची मॅडम तुका घड साखळेची मॅडमा वांगडा तुजी दोस्ती म्हणून तूं उलोवपाक पावलो ना. तूं जॉब दितलो म्हणटालो. तें मोपाचें म्हाका सांग. मोपा आतां म्हाका तूं सांग, इतले ते टॅक्सीवाले बॉब मारता, तेंची स्वताची टॅक्सी आसून तें तांकां भाडें मेळना. तो हो ऑथॉरिटी कोण आसा पळय एअरपोर्टा वयलो, ताका तुमी कितले करोड माफ केले. कित्याक तुजो मेवणो लागता, त्या प्रमोदाचो मेवणो लागता, कोणाचो मेवणो लागता म्हणून ताका माफ करता म्हणटा. ते जॉब तेजे ज्यांची शेतां गेली तांकां जॉब दिता म्हटलेलें, तांकां 10,000 12,000 तुमी तांकां पोट चलोवपाक दिल्या म्हणजे लोकांक तुमी. आनी ते धनगरां कडेन हांव एकदां सोडून 3-4 फावटी तरी गेला. तेंची घरां बांदून दिल्या ती बाबून, ती बी पाड पडलेली. धड ती सिमीट पडटा अजुनी, धड तांकां उदक मारूंक ना, धड तांकां सिमीट घालूंक ना. ताणें असले पाडाकपण करता. आनी तूं 1,000 भर तूं जॉब मेळटलें म्हणून हें जें तूं झेत पळय मारता, ती मरे झेतां तुमी दवरा. तुमकां लोक वळखतात. आज हो मोर्चा पळय जालो आनी जे पळय ज्या रितीनी तुमी पळय कापले, अशें मरे हांव गोंयकारांक सांगूंक सोदतां, प्रत्येक फावटी मरे गांवच्या लोकांनी अशें भायर सरत जाल्यार आज आमच्या गोंयांत जें कितें उरलां पळय न्हू तें वाचूंक शकता. रोहन खंवटेचें पळय तो उलयला, हांव जाल्यार तेजो निशेध करता. जॉब दिता म्हणून सांगता. बाबा आज पर्यंत कितली जॉबां जाली तुजी? स्कॅमा वेळान खंय आसलेलो? लोकांक कितले लोकांक पावटे मारच्यो पडटा मरे. हांव सांगू तुका, खंयच्या जॉबाक तुमचे कितले डिमांड आसता कितले डिमांड आसता ते. एक्सटेंशन कित्याक मोरोंक दिता ते तुमी? एक्सटेंशन तुमी मोरोंक कित्याक दिता? तें कित्याक जाय तुमकां म्हाका सांग. रोहन सांगता आनी 1,000 भर जॉब मेळटले. कितें करपाचे जॉब मेळटले? सारण मारपाचे, संडास दिवपाचे, हे जॉब तुमी दितले. आनी ते बी कितें ते बी कॉन्ट्रॅक्टरच्या हड्ड्यार मारतले तुमी. ते कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम दितले तुमी. ह्या दिसांनी तुमचो तेंच झेत चल्ला. कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम दिता, कॉन्ट्रॅक्टराक अमके दिता पयशे, तेतुले अर्दे तुमी खाता, अर्दे ते गोरगरिबांचे. तांकां जर 25,000 पगार आसा जाल्यार तांकां बावड्यांक 15,000 मेळटा. 5 तुमकां मिनिस्टरांक आनी 5 त्या कॉन्ट्रॅक्टराक. असले भिकेक पडल्या तुमी लोकांच्या कश्टाचे खाता मरे. कितें असले आज म्हाका एक तूं सांग. आज MLA कडेन पयलीं जेन्ना स्टार्टींग ते MLA म्हणून रावता, कितें आसता तेंचे कडेन? कितें आसता? पूण आज तेंचे कडेन कोठ्यांनी आसा. कोठ्यांनी जागो आसा, फ्लॅट आसा, हें आसा, त्या खंयसून येयले? भीक मागे तुमी लोकांक नागोन खाता आनी वयल्यान झेत उलयता जॉब दितलो म्हणून. कसले जॉब दिता? तुका मेरेन लोकांनी जॉब दिला. लोकांनी निवडून हाडला आनी तुका जॉब दिला. बसयल्या थंय, पण ते बी तुका सारकें काम करूंक कळना. जाणा जा. मॅडम, दुसरो क्वेश्चन आसा की चिंबलाच्या बायलांनी कितें एक्शन घेवपाची आतां? पळय, ज्या रितीनी तेंच्यांनी जो फुगडी घालून जो रात आनी दीस गाजयलो पळय न्हू, वालोर. आनी हांव तुमकां खरें सांगता, हरशीं तांकां हांव 2दा वचून थंयसर तेंची भेट घेवन येयलें. हांव वचोंक ना थंयसर. कित्याक त्या लोकांक न्हू तो जोश तांकां कळोंक जाय.
तांकां कळूंक जाय हें गांव म्हाजो, हांगा हांव भाजी लायतालें, हांगा हांव म्हाज्या भुरग्या बाळांक हांवें हांगा पोसला, तो सांबाळपाचो कसो. दुर्गा जाल्ल्यो प्रत्येक बायल्यो वालोर तांकां हे कंटिन्यू तेंच्यांनी दिवपाचें, जेणे करून तो मॉल पळय आसा ते लोक सांगता आतां आमचो चीफ मिनिस्टर सांगता की हो मॉल आसा तो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो. सेंट्रल गव्हर्मेंटा ही ती जागा दिवपाक तुमी कित्याक वयर सरता. सेंट्रलाक पाड पडला रे हय, सगळे तेवटेन खावन जाले, आतां गोंय काबार करपाक येयल्या. तांकां सांगा मरे काश्मीराक वचोन हे घाला म्हणून, मॉल घाला म्हणून, हे थंय घाला म्हणून. आमच्या गांवान आमच्या पोटा पाळ्यांक तुमी एक तर जॉब दिवंक पावना, तुमी कितें करूंक बरें पावना, ते वायटूय करपाक तरी वचो नाका मेल्यानो. फुडाराक तुमच्या भुरग्या बाळांक बरें जावंक जाय. बायलांक वालोर दिवपाचो तो हांव अशें म्हणटा. आनी अशेंच कंटिन्यू सगळ्या गांवांनी आमी फॉर्म्युला 4 ते आसा तो कॅन्सल केल्लो मिलिंद नायकाक घेवन. आतां हो ह्या लोकांनी तो गोविंद शिरोडकर आसा ताका घेवन सगळीं बायलां एकठांय जावन सगळ्यांनी तांकां तेंको दिलो. बरी गजाल आसा, अशें जावपाक जाय. जो पर्यंत असो गांव उठना हें काबार जावचें ना. लोकांनी चिंतपाक जाय. आनी म्हाजे सदांच बरे भशेन त्या लोकांक सपोर्ट आसतलो. कित्याक सगळे सोशल वर्करांनी NGOनी येवन उलयलें म्हणून जायना. गांवांक ते सदांच आमचो प्रमोद कितें म्हणटा, जावं खंवटेन सुद्दां एक वेळा म्हटलेलें आसा की भायले लोक येता आनी सपोर्ट करता. आतां हांगा कितें म्हणूंक शकता बाबा तूं, जे काल तमाशो जाला ताका तूं कितें म्हणूंक शकता, कितें म्हणूंक शकता ना न्हू. आमचे कडेन न्हू 3 हे आसा. एक खंवट्याल्लो आहा, खंवळा तो सामको खंवट्याल्लो. दुसरो आहा गब्बर सिंग पळय आहा, सगळे स्टेपनी घेवन सगळी पंचायत काबार केली. तिसरो आहा फातर, शिकोन बिकोन बुर्द म्हणटा पळय तो फातर जाला. असले 3 आमच्या हितून पळय आसा ते सामके पाड घालून दवरला गोंयच्या आमच्या. पेडणे मॅडम ह्या दिसांनी हॉस्पिटल बांदून रेडी आसा आनी ते लिंक GMC जावचे म्हणून सगळ्यो पेडण्याच्या लोकांनी मशाल घेवन ताका तूं कितें म्हणूंक सोदता. हांव पावोंक ना खरें म्हणलें जाल्यार म्हाका ह्या सायडीन पळय हांव NGO आसल्या कारणान म्हाका बायलांचीय केशी आसता. पुलीस स्टेशनारूय वचचें पडटा. तितून म्हाजे फॅमिलीकूय मातशी कोण बरी ना म्हणून तेंचेय म्हाका पळोवचें पडटा. म्हाजी नात्रां आसा तेंकांय आसा. खुबश्यो अश्यो गजाली आसा म्हणून पावोंक ना. हांव पेडणेकारांक सॉरी मागता. म्हाका टायम जसो मेळ्ळो हांव येतलो. खरी गजाल आहा, आज ते लोक मागणें करता. रॅली काडली तेंच्यांनी. कित्याक तुमी तांकां दिवंक सोदना. कित्याक थंय आजून सेटींग जावंक नासतलें. वर्कर कितले घेवपाचे, डॉक्टरांक कितले हाडपाचे, मागीर आनी कितें हाडपाचें, हें सगळें पळय सेटींग जावंक ना न्हू. आनी म्हणुनूच तें सगळें आजुनूय करपाचें जायना. बांदून जालें कितलीं वर्सां मरे, कित्याक जायना म्हणजे अशेंच तें. तांकां जो पर्यंत सेटींग करिना, आज्याचो बोटवो तयार करिना हेंच्या भुरग्या बाळांक पोसपाक, तो पर्यंत तें जावपाचें ना अशें दिसता. पूण लोकांनी पेटून उठप हें चड म्हत्वाचें आसा आनी गरजेचें आसा. म्हाजें सदांच लोकांक आव्हान आसा की तुमी उठा. तारा केरकर बोवाळ मारतले म्हणून नाका, तुमी भायर सरा. म्हजो तेंको तुमकां सदांच आसतलो. आनी म्हजी मागणी आसा की तुवेंचें तें जें आसा हॉस्पिटल तें कनेक्ट जावचें आनी बरे भशेन लोकांक न्याय मेळचो. ते CMन पयलींच्या केले म्हणून हो CM दिवपाक रेडी जायना. आसूंक शकता. कित्याक पयलींच्या आमच्या पार्सेकरान ते केले पूण ताका नाका. कित्याक थंय खंय तरी धाकटोसो बोर्ड आसतलो तेजो, तो बोर्ड काडून आपलो बोर्ड लावपाक. कित्याक तुमी हांगा पळयलें केप्यां त्या पुलीस स्टेशनाचें हांवें खरें म्हणून जाल्यार व्हिडियो करून सुद्दां घातलो. पुलीस त्या गोडामान आसा केप्यां खाचींनी, लोकांक येवपाक वचपाक त्रास जाता, पुलिसांक थंय रावपाक त्रास जाता. पत्र्याचे हितून ते आसा. केप्यां पुलीस स्टेशन आसा तें बांदून तयार आसा. फक्त प्लास्टरींग आनी ते नळ बिळ दिवपाचें ना. ते बाबू कवळेकाराक लागून काँग्रेसचो थंय आमदार आसा म्हणून बाबूक समाधान करपाक तें काम पेंडींग दवरलां. आतां तुमी पणजेचे पुलीस स्टेशनाचें काम करना, फातोड्याच्या पुलीस स्टेशनाचें काम करना, ह्या 2 पुलीस स्टेशनाक काम करपाक पयशे आहा आनी केप्याच्या पुलीस स्टेशनाक ना. तशेंच ते थंयसर कितें आसा, खंय तरी हेंचो इगो पाड पडला म्हणून आसा. आनी जे लोक इगो करता न्हू हे एक दीस अशें काबार जातले, हांकां लोक न्हू थुकचे ना सुद्दां हेंच्या तोंडाक. देव बरें करूं. बरें.